आमदारूय आसा तोय बी आमचोच आनी आमी लोकूय आसा ते आमचेच पण आमचेच जेन्ना आमचे पाड घालूंक लागले म्हणटकूच ही बायलां अशी भायर येयल्या नाल्यार ह्या बायलांक कित्याक गरज आसा भायर येवपाची एक तर केन्ना वोटींग मारपाक फुडें सरतली नाल्यार देवळान केन्ना उत्सव आहा तेन्ना ही भायर सरतली आज हांकां हांगा बसपाचें कारण कळ्ळें कोणें हाडलें हेंचेर वेळ हो टायम हाडलो हेंचेर कोणें हो टायम कोणें तरी हाडलो कोण तरी दिल्ली काळाच्या पडद्यार सगळे मारूंक लागलो जाल्यार ही बाबडी वयतली खंय तेंच्यांनी चिंतलें की चल रस्त्यार तरी बसून कितें तरी पळोवया कितें जाता जाल्यार जावनी म्हणून आनी देवा कडेन गाराणें घालपाक सोदतात आमी की देव ह्या देवी महालक्ष्मीच्या देवीन ह्या देवीनूच कितें तें पळोवपाची आज तुमकां त्या देवीचो उत्सव आसा आनी हांव देवाच्या कृपेन तिच्या आशिर्वादान हांव तिच्या पांया कडेन आज हांगा पावलें हांव तिका विचारूंक सोदतां बाये तुजी दर वर्सा ज्यो पुजा करतालो तो खंय तो तुका नाका म्हणून ताका तुवें धांवडयला तो तुका नाका म्हणून ताका हांगा येवंक दिवना भलत्याच मनशाक तेणें दुसऱ्याच मनशाक तेणें हांगा पुजा करपाक दिलें जो वर्सान वर्स पुजा करतालो जो म्हणजे सगळें उत्तर पुजा बी जो करतालो तो तोच आसलो तो आज कित्याक हांगा ना तो आज हांगा देवीच्या मनान ना ही बसल्या देवीच्या मनान ना म्हणूनच ही सगळी भायर बसल्या आनी म्हणूनच ताका काबारता जावंक ना हांगासर येवपाक म्हणून ताका काबारता जावंक ना हांगा येवपाक नाजाल्यार तो येतलो आसलो लोक उत्सवान रावनासले येवन पांया पडपाक देवाक नाका तो देवाक नाका कारण कितें हे हांगासर जे हे चल्ला जो आतां 1700 बारीक बारीक विला येवपाची 17ची जेन्ना विला येता 200-250 फ्लॅटां येता हे कोणाचे हेचे आमचे चिखले पळयला दाबोली पळयला त्या प्रभून कितें केला ते सगळे लोक संडासाचें उदक पिता ही गत हांगाच जावपाची इतली अक्कल ना तुमकां तुमी कितें करता शिकलेले भोटे कशे तुमी फॉरेनाक वचून आनी शिकतात तुमी कोणान घालपाक हे अशें फोंडान घालपाक लोकांक दाबोली आमच्या पळय त्या प्रभून जी फोटया काडल्या लोक गोंयकारी बी आसात थंय भायर या संडासाचें उदक अक्षरशः पिता आनी खरेंच हे देवीक हे असले सगळे जाल्ले नाका म्हणूनच तो आज हांगासर येवंक ना जाल्यार कित्याक येयना देवाचें म्हणून कोण टाळटा हांगा खंय स्विमींग पूल करता हे करता फाल्यां तेंचे लोक तुका खबर आहा थंयसर कसले कसले तेंच्या स्टेटीन कसले कसले क्रायम करता कितें कितें ते लोक करतात ते बायलां थंय सुरक्षीत ना चेडवां थंय सुरक्षीत ना आतां तुमी पळयलां आमच्या गोंयान हांगा रेपीस कितले वाडले ते कितले हाय हेजेर पावले ते पळय तूं क्रायम खंय पावलेले कोण करता हे क्रायम गोंयकारांक केन्ना म्हज्या भुरगेपणान एक खून जाल्यार हे अजब दिसताले वर्साच्या वर्सा त्या खुनाची चर्चा जाताली आज सकाळी खून जाला सांजची आतां तेंच्यांनी 1-2 लाख नांवां कट केल्या पळय न्हू ते बी एक नाटक त्या लोकांची नावां घालून दवरल्या झूप करून इलेक्शन एमएलएचे इलेक्शन असेंब्लीचे हे घालून सोडटले आनी आमकां काडून भायर मारतले आमी आमच्या गोंयांची रावची ना आमी पळय गोंयची आसात आमी गोंयची आसची ना आमकां वालोरूच करूंक ना तेंच्यांनी आमचे मागणे आसा म्हजे जाले मागणे ते देवी कडेन आहा ज्या देवीचो हो जागो आहा त्या देवी कडेन मागणे आहा तुका कितें बरें दिसता तें कर तुका भोंवंक मेळोंक जाय हांगा नितळ जाग्यार नितळ सगळें करपाक तुका जर दिसता येयल्ल्या दिसाक ही कळकळ लोकांक रेप जातले लोकांची घाण उदक लोकांक पिवचे पडटले तुका रातचे दिसाचे ज्या जाग्यावरसून तुका ते भोंवचे पडटले त्या मुताच्या आनी त्या घाणीच्या वासाचेर तुका जर भोंवपाची इच्छा आहा जाल्यार तूं हो प्रोजेक्ट वाडय नाजाल्यार काबार कर हे सगळे जे लोक फुडें सरले आनी हांगा जर गोंयान आमचे कितें प्रोजेक्ट करूंक सोदता हेंकां आनी फुडें दिनाका आई हेंकां तूं फुडें कित्याक करूंक बरें दिवं नाका हेंकां दाखय तूं आई तुजो दीस आसा आनी हांव मागता तुजे कडेन सवाशीण तूं सवाशीण आसा माते कर हेंचें कितें करपाचें तें काय म्हणिना हांव तुका तूच करतली निर्णय हे हांव म्हणटा बस आनी हो प्रोजेक्ट जाता तितलो बेगीन बंद करचो आमी पळय तूं एक बायल मनीस आनी आमी पळयता आतां सगळे कडेन जे प्रोटेस्ट जाता बायलो हेजेर येता रस्त्यार येता आनी सरकार म्हणटा की तें बायलांची उदरगत जावची प्रायम मिनिस्टर सांगता मरे बायलांची उदरगत म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा आनी कितें ग्रह आधार दिता म्हणटा खंयच्या तुमी बायलांक आनी कितें करता सौभाग्यवती म्हणून तुमी प्रोग्राम म्हणटा नारी शक्ती म्हणून तुमी प्रोग्राम करता आनी बायलांची चूल ही बायलांचो वटो तो महत्वाचो बायलांचो अधिकार किचनान रांदप तोहाक वाडप भुरग्यांक वाडप माय मावांक वाडप हो बायलांचो अधिकार ती किचनूच जर मारप सिलिंडर पळयला भाजी मार्केटान पळयला कितें कडधान्य पळयला कितें एक बरें त्या किचनान आमकां अपुरबायन हाडटले आनी त्या भुरग्यांक घालतले म्हणून आसा जाल्यार त्या बायलांकूच तुमी रस्त्यार घाला हीच बायलां तुमकां कपलाक लायतात तुमची आरती काडटात आनी ह्याच बायलांक तुमी अशें बसयतात आरती करतात तुमची तुमकां लागून फुगड्यो घालतात तुमकां लागून भोंवतात आनी बायलांक फक्त तुमकां इलेक्शना पुरता हेंकां तूं म्हाजी आवय आनी तूं म्हाजी भयण अशें म्हणटा तुमी आनी मागीर असलें कितें हाडटा तेन्ना आवय दिसाना भयणी दिसना म्हादय पळयना आवय म्हणून काबार केली हे असले लोक हे हेंकां बायलांचो अजिबात येना आमकां खरें म्हणटा न्हू गोंयान आमकां लज दिसता आमची बायलां घरांसून भायर सरना नासलेली थोडेच लोक आसले जे आमच्या सारके पॉलिटिक्सान भायर सरताली भोंवताली आज अख्खे गांवान सबंद गोंयान प्रोटेक्ट जाता हे नखरे न्हू खंय तरी देवाक दिसला आसतलें की हे जे चल्लां हे सारकें न्हू म्हणून आनी म्हणूनच घरातली सवाशीण तिणें भायर काडल्या बेश्टें जावंक ना हें देवाकच खंय तरी दुखता आनी म्हणूनच हे सवाशिणी भायर जाता आनी जेन्ना जातले पळय न्हू तेन्ना अति म्हारग पडटले हांकां अति म्हारग पडटले आतांच म्हटलें की किचनान आमकां कडधान्य जावं कितें हाडटलें म्हणून मेळना हांगा जायती बायलां आसा जी सांगता की ती रोयताली आनी खाताली तांकां आतां भितर वचपाक मेळना वाट तेच सांगता न्हू रोवपाक मेळना खावपाक मेळना म्हणजे किचन सुद्दां म्हारग करून दवरला कितें आसा आमच्या गोंयांत जे आमी लायताले काजी लावन भुरगे एक काजीच्या वेळार 3 म्हयने खरे काजीचो आसतालो सबंद वर्सभर आपली फॅमिली पोसताले लोक सबंद वर्सभर शेतान भात लायताले सबंद एक पावसाळे लायले सबंद वर्स काडटाले दुसऱ्या शेत लायताले अशें पीक काडटाले आमच्या गांवांत हे गोंयान आमच्या पण आज आमकां गोंयकारांक पीक काडूंक दिना
सगळी फुटी जमीन काबार केली, डोंगर काबार केले, शेता काबार केली, घरादारा लोकांची सगळी काबार केली तुम्ही. किती तरी जाय तुमका, किती तरी जाय, कट्टी घेऊन भीक मागा मेल्यानो. पाठ पटले तुमचे खंय वचपाचे ना, हांगाच वचपाचे. आज बायलांक किचन इतलो मारक केला. गोवान जर बाजारांचो पयशे जर पगाराचो गोवाचे जर दिसोडा जर गेलो ना, बायल चल शेतान कितें आगो भाजी आनी गो ती रानी आगो पेज करूया आनी ते भाजयेन जेवया अशी म्हणून हे पदार्थ आमचे आमी करताली. ताकुळेच्या भाजीला आमी खाताली. आज ताकुळ्याची भाजी कुट्टूगावची भाजी आमकां हेतून मेळटा खंय तरी, सगळे रानूच काबार. जी भाजी आमी खावन वयर सरल्या ती भाजीच काबार. कितें दवरला, काय दवरूंक ना. शेतात दवरूंकूच ना, शेतान कितें लावपाक ना, रानान आमच्या कितें दवरूंक ना. आणि दवरला खंय यांच्यानी, खंयच दवरूंक ना. यांच्यानी दवरला फक्त त्या दिल्ली करा, हरियाणा करा, खंयच्या जम्मू काश्मीर करा, खंयचे ते केंद्रीय मिनिस्टर चेड्या चोडवांक त्यांचे प्रोजेक्ट, सगळ्यांचे त्यांचेच प्रोजेक्ट. लोकांक कळय ना त्यांच्यानी वोट बेश्टे मारपाचे. बेश्टे गोयचे व्यवसाय सगळे पार पडले अशे. झिरो झाला. गोंयचा व्यवसाय आमकां लागून, गोंयकारांक लागून तो झिरो आसा. भायल्या लोकांक नंबर 1 आहा तो, 100% आहा भायल्या लोकांक. आणि म्हणून तर पळय तुका खंय वयताला तू कोंकणीन कोण बरे भशेन उलयता, कोंकणीन जाय किधर से आया तू, इधर से जाने का रस्ता किधर, उधर से जाने का रस्ता किधर, अशी आमकां हिंदीन विचारचें पडटा. ही आमची एकच जाल्या. आमचे काय म्हणून एकटो बॉम्ब मारता मराठी जाय म्हणून. हांगा कोंकणीच आमचे धड ना आणि मराठी कशे कर्माचे. तर आता 50% जे काही वोटिंग आहा ती बायलांची 50% जास्त आहा. तर तुम्ही आता सांगले इतले तुमकां त्रास आहा, बायलांक इतले त्रास करता सरकार. आमचो जागो, आमचो जागो, आमचे गोंय, आमचे गोंय.